आज जो दीस 15 ऑक्टोबर वो वर्ल्ड ब्लाइंडनेस डे मनयता जगभर वो दीस मनयता ते जे ब्लाइंड मनीस आसा पळय तांकां आज व्हाइट केन दिवन तांकां चलपाक सहकार्य करपाचो दीस ते खातीर आज रॅली केल्या आमी हांगासर आनी ते खातीर व्हाइट केनूय दिल्या सगळे जायते जॉयंट दोगांनी कॉलॅबोरेशन वर्ल्ड व्हाइट केन डे आज 15 ऑक्टोबर आसा त्या दिसा आमचो हो दीस आमकां ब्लाइंडाचो तर आमी स्टीक घेवन जागतीक पांढरी काठी दीन म्हणून साजरो करता रेलू हेतू मेन उद्देश कितें ही जी आमची स्टीक आसा पळय ही स्टिकाचो तो दीस जेन्ना जर्मनीचो एक आसलेलो तेणेन पयलोच घरांतल्यान भायर सरलो आनी ही पयली तेजी ती बडी आसलेली वुडन बडी थंय तेणें स्टार्ट केलें घरांतल्यान भायर सरपाक ऑटोमॅटिकली ते चेंज जायत गेले आनी ही स्टीक आतां अशी जाल्ली आसा आनी हेज्या आदारात आमी इंडिपेंडंट भायर वचूंक शकता आनी केन्ना रोड क्रॉस करतना आमकां तुमच्या सारके नॉर्मल लोक आसा पळय तेंच्यांनी हॅल्प करपाचें अशें एका सायडीन हांगा हातीक धरपाचें आनी स्टीक आमची फुडल्यान आसतली क्रॉस करून दिवपाचें कोण पाटे वरसून वयता आसता तेणेन जर त्याच वाटेन तो वयता जाल्यार तेणें ताका घेवन वचचें खंयचें आमचें काम सहजपणे करूं शकता जर आमकां कसलें फॉर्म दिवचें पडलें बँकेन वयचें पडलें कसलें काम करपाक जर कामाक वयता जर विज्युअली इम्पेर्ड म्हणजे ब्लायंड जाल्यार तेणें ताका कोणी मागीर हॅल्प करतले रस्त्यांसून वचत जाल्यार आनी हे अवेरनेस जावपा खातीर हो आमी पांढरी काठी दीन साजरो करता लोकांक कळपा खातीर